आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळी शेकांचे तुमी वय देवाक सोडिता गाया ओवेगीन रचून गाया काना शेकांचे तुमी वय देवाक सोडिता गाया परमेश्वराच्या माना Gayona Goda Burkanat Nav Devache Burgunat Darodache Omegi Rutun Gaya Ormeswara Wakana Shekache Fritumi Boy Devak Sorgi एफेसकारान बरयल्ली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सवे सुर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. संवसार रोजच्या आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावीन आनी मोगान भरलेली जावन देवान आमकां क्रिस्ता सवे विचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावचें म्हूण ताणें आमकां आदीं फुडें थारायला. देवाचे कृपेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सवे आपले आमकां बरेपण फावो केल्ले आपले कृपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले कुशे प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच आपल्या पुण्य नेमा प्रमाणे आमकां जेजू सवे आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदीं ताचेर भावार तेवतली पर्जा जावन ताणें आमकां आदींच फुडें नेमली. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. Bapace utortu, tacia mogaci coborsa. Gesù caluca tu sguardo, amca bapaci pamukie. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Sorvespo tumce sove asu, tumce sove asu.
Luca pormone Gesù Cristaचे शुभ वर्तमान. Muy matuka somia. 6व्या म्हयन्यान नाझरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारान देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या गोराण्यांतल्या जुसे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें. आनी तिचेशी भितर वचून देवदुतान म्हटलें, नोमान कुरपेन बोल्लोली, सोर्विस्पोर तुजे सोबीं आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हटलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटले. ताच्या बापाय दाविदाचे शिवासून सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोराण्याचेर सासनाच्या सासनाक रात चलयतलो आनी ताचें रास केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदुताक म्हटलें, म्हाका दा म्हणटकूच हें कशें घडटलें? आनी देवदुतान जाप दिवन म्हटलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वास्ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आनी तेन्ना मारयेन म्हटलें, या साव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. देवदूत तिचे सोशिल्लो कडसल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. ಪ್ರತಿಚ ಭಾವನೆಯನ್ನು ಬುಣಿದು ಒಳ್ಳೆ ಉರುಬೇನ್ ಒಳ್ಳೆ खुशालकायेन आज आमचे पात्रोन मायची परत आमी एकठांय जाल्या. म्हणटालो सुरवातीक आज हे सुवातेर व्हडलो दबाजो आसतलो आसलो. बरें डेकोरेशन, स्टॉल आसलीं, पूण तरी आसतना तरें डेकोरेशन तुमी केलां, पूण ताचे अनवदी कुरबेन म्हाका दिसता सगलीं हे पुरबेक माटो घेतिल्ली आसली. पूण आमी जाणाव एक दुसरेच काळार आमी आसा आनी ते बसत इगोजमातीक आनी सरकाराक जाय दबाजे कुशीन दवरून आमी धाकटुली समरुणी करपाक आनी भशेन परबाक आनी दुसऱ्या वस्तूंनी वांटो घेवपाक. भावनीक भुणिदो, इमाकुलाद सायबिणमाची परब आज आमी करता आसतना आमचे कपेलाची पात्रोनाची आमी परब करता, लूम सायबिणमाची परब करता. इमाकुलाद कोसेसा म्हटल्यार कुरपेन बोललेली आनीक लूम सायबिणमाय म्हटल्यार कुरपेन उजवाडान बोललेली. आमी जाणाव 10 सायबिण्यो नात, फकत एकूच सायबिण आसा. आनी सायबिण आमकां जण एकल्याक एक फातकविणेची येतली वस्तोरी जावन आसा, देवान आमकां जण एकल्याक फावो केली. भावनेन भुणिदो, उजवाडाचो उगडास करतना म्हाका लायट हावजाचो उगडास येता. सजमनाकात लायट हावज म्हटल्यार मडगांव जे स्टॉल आसा इगोरचे हाची हांव खबर करिना. लायट हावज जो उगडास हांव करता तो जावन आसा सिंकेरी. सिंकेरी एक लायट हावज आसा आनी हे लायट हावज उजवाड दिता. कोणाक उजवाड दिता जायत लायट हावज जे बोट्यो दोयरांक येतल्यो तांकां सांगूंक सोदता, पळय लागीं येनाकात, थंय फातर आसात, थंय गुणे आसात, थंय डेंजर आसा, थंय अपसेगाक तुमी सांपडूंक सोदतात, हो उजवाड आसा, लायट हावज आसा.
पोलेर आसा तो भावाने चक चक जावन तांकां उजवाड दिता आनी सांगता लागीं सरो नाकात येता आसतना मोदें उदकांतल्यान वसात जरी तर तुमी सायडीकाय येयत जाल्यार तुमी ऑप्सेगाक सांपडूंक शकता म्हणून आनी लायट हावस उजवाड दिता जे पयन करतल्यांक वाट दाखयता जे पयन करतल्यांक सांगता जी वाट वो उजवाड दाखयता ते वाटेन म्हणटा तुमी वचूंक जाय म्हणून आनी खरेंच भावने भणिदो जी वाट दाखयता ते वाटेन आमी वचत जाल्यार जे पयनार करतात बरे भाशेन सालामती जे स्वातेर ते वचूंक सोदतात जे स्वातेर येवंक सोदतात ते खरीद भाशेन वेतात म्हणटकूच लायट हावस एक जावन असो उपाय तांकां तांणी बरे भाशेन पयन करूंक भावने भणिदो आमच्या ओत्मीक जिवितांत हो उजवाड आसा आनी उजवाड सायबिणाची परब लोम सायबिणाची परब करूंक दबाशान जरी तर न्हय पूण तरी आसतना ओत्मीक दबाशान आज आमी एकठांय जाल्या आनी ओत्मीक दबाजो म्हटल्यार हे उजवाडाचे सायबिणाची परब आमी करूं हेची वाचपां आमी आयकल्यात आनी आमकां थावेस जाता की देवान संवसारांत उजवाड घातलो पूण मनशान हो उजवाड पालयलो काळो काडलो आनी पासत देव मनशाच्या मोगा पासत एक खरीद भाशेन संवसारांत येता आनीक जें कितें वायट आसलें पयस करता पातक आसलें पयस करता आनी एक खरीद भाशेन कुरपा उजवाड मनशा कोणाक दिता आमी जाणां देवान संवसार रचलो म्हणून 6 दीस देवाक लागले म्हणून संवसार घडूंक आनी हो संवसार घडल्या उपरांत 6व्या दिसाक देव मनशाक रचता देव मनशाक रचता आनी आमी जाणां पयलो मनीस म्हटल्यार आदांव आनी जेन्ना आदांव एकलो आसलो येदे वेळार देव पळयता आदांव एकसुरो आसा म्हणून जो पयलो मनीस हांवें रचला तो एकसुरो आसा म्हणून आनी कितें करता साय ताका एक सांगातीन रचता आनी आमी म्हणटा एवा म्हणून एवेक रचता आनी एवेक रचून तेच बरोबर देवान सगल्या उपरांत आदावाक एवेक सांगता पळय तुमकां हे भुंयकुटांत घातल्यात तुमकां हे पॅराडायजांत घातल्यात एकूच तुमचे लागीं मागता उमकें झाड आसा त्या झाडाचें फळ तुमी खावचें न्हय म्हणून पयले वाचपांत आमकां थावेस जाता कशे भाशेन देवान रचली कशे भाशेन देवाचो कायदो हे पयल्या मनशान मोडलो आनी कशे भाशेन मनशाच्या जिवितांत उद्रुश्ट आयलें तें आनी जेन्ना देवान सांगल्या उपरांत आमी जाणां देवचार फुडें सोदता देवचार फुडें सोदता आनी सांगता आदावाक एवेक वरेक करून भायलेक एवेक फुसलायता पळय देवान तुमकां सांगलां हे ते झाडाचें आमचें मोदें आसा ताचें फळ खायनाकात म्हणून जाणा तूं कित्याक सांगलां तें देवाक देव नाटकायेचो म्हणजे देव जरी तर हें फळ खाता आनी मनशाच्या जिवितांत हें पातक भितर सरता आनी कसलें पातक भितर सरता जो देवान हो नेम घातलेलो कायदो घातलेलो हो आदांव आनी एक मोडटा आनी त्या वेळार देव आदांवाक जाप करता आदांव तूं खंय आसाय आदांव तूं खंय आसाय हो देवाचो ताळो आयकून तो घाबरता पूण भावनेन भणिदो आदांव देवा लागीं मागचे सुवातेर म्हणटा ही वस्तरी बायल तुवें म्हाका दिलेली तिणें म्हाका ताणण्यात घातलो म्हणून आनी देव एवे लागीं तूं कितें केलें आनी हे सांगता ही सर्पेंत जी आसा हो देवचार आसा तिणें म्हाका नाडलें म्हणून आनी भशेन भावनेन भणिदो जी देवाची कृपा तांच्या जिवितांत आसली देवाचो उजवाड तांच्या जिवितांत आसलो तो नपयत जाता आनी पातक भितर सरता आनी पातक भितर सरल्या उपरांत तेच बरोबर जो काळोख भितर सरता ते उपरांत भावनेन भणिदो उद्रुश्ट त्या वयल्या मनशा जिवितांत भितर सरता
पूण देव मनशाचे काकुतीक घेता. कित्याक पाप साहेब म्हणटा देव मनशांची येतलो. आनी आयचे दिसा भावनाईन भणिंदो 8 तारखेर डिसेंबराचे भावनाईन भणिंदो सायबीण मांयक एक खरीद भाशेन बरो निरोप दिता. तिचो गोर खुशालकायेन भरता. आमी जाणा आयच्या वाजेलांत तुमी आयकलां कशे भाशेन नमान कुरपेन बोललेले. कसलो मान सायबीण मांयक घाबरता ती वस्तोरी. हांव सादी वस्तोरी देवाची आनाची दूं जावन आसा, जोकीची दूं जावन आसा आनी कसलो अनुमान देव म्हाका दिवंक सोदता. कुरपेन बोललेली. दुसऱ्या उतरान सांगता तूं उजवाडाची आवय जावन आसा, तूं उजवाडान भरलेली म्हणून भावनाईन भणिंदो तिका सांगता. आनी येद्या वेळार ती घाबरता. पूण बोडवा तिका म्हणटा वस्तोरी भियेनाका, मारे भियेनाका. जें कितें घडलां तें पवित्र आत्म्याच्या बळान घडलां. कित्याक देवाक जाय जालें तुजे वरवीं ह्या संवसारांत येवन मनशांचो मोग करूंक, मनशांची सोडवण करूंक, जें पातक आसलें तें काडून कुरपेचें जिवीत हाडूंक, उजवाडाचें जिवीत हाडूंक. आनी भाशेन दुनियाची चाकून ह्या साव सादी वस्तोरी तुका जाय ते भाशेन म्हजें सगळें कर म्हणून. आनीक त्याच वेळार पवित्र आत्म्या वरवीं ती गोरवेस जाता. गोर तिच्या कुसव्यान भितर सरता. आनी गोर भितर सरून आमी जाणा सायबीण मांय एक रीत भाशेन आपल्या पुताक जोल दिता. बरेंच आज लुमेन सायबीण मांयक ते परब करूंक आमी एकठांय सगळ्या बरो उजवाड भावनाईन भणिंदो आयचे दिसा जावं सायबीणाच्या कुसव्यान लुमेन सायबीणाच्या कुसव्यान बरो उजवाड उप्रासता. कित्याक हो उजवाड भावनाईन भणिंदो गरजेचो जावन एक व्हडलें देणें जावन आसा, एक अजाप जावन आसा. एक कुसा त्या वेळार देव भावनाईन भणिंदो एक कुसव्यान आसा. केदें व्हडलें देणें. एक आवयचो कुसवा म्हटल्यार भागी जावन आसा. कित्याक जेन्ना हो गोर एक कुसव्यान भितर सरता तेन्ना देव एक रीत भाशेन ठिकाण करता. आनी बसत भावनाईन भणिंदो आमी सदांच खुशाल रावंक जाय, सदांच भावनाईन देवाक दिनवासूंक जाय. कित्याक हें देणें आमकां फावो केलां. दुसऱ्या वाचपान तुमी आयकलां बायगन पावलो म्हणटा संवसार जोडच्या आदी देवान आमकां क्रिस्ता समें विचून काडल्यात आनी आमकां देणेनी कुरपेन बोल्ल्यात म्हणून. ही कुरपा भावनाईन भणिंदो देव दिता. आनी बसत एक गोर भावनाईन भणिंदो देवाचें आसणें जावन आसा. आनीच बसत हे कुसव्याक आमी मान जो गोर ह्या कुसव्याक समोवला ताका मान उनोद दिवंक जाय. जायते फावटी आजकाल आमी पळयता कितलो लोक गोरपात करता, अबॉर्शन करता. आनी देवाक आपल्या जिवितां आपल्या कुसव्यांतलें एक व्हडलें देणें हे गोरवा वरवीं देवान भावनाईन भणिंदो फावो केलां. हें हो गोर भावनाईन भणिंदो आमी एक रीत भाशेन पयस करता. एक नवें जिवीत, नवो उजवाड संवसाराक येवचो आसलो, नवी कुरपा हे संवसारांत येवची आसली हें भावनाईन भणिंदो नाटक करता. आज सायबीण आमकां उगडास करता. तिणें जेजूचो गोर आपल्या कुसव्यान सांबाळलो तेच भाशेन म्हणटा दरेक वस्तोरेन दरेक बापायन म्हणटा सगळो सहकार दिवंक जाय. जो गोर कुसव्यान येता ताका राखूंक सांबाळूंक आनी ताका संवसाराचो उजवाड दिवपाक. आमी पळयता कितले गोरपात जाता, कितले अबॉर्शनां जाता. आनी आवयचो गोर ह्या कुसव्यान जो आसा तो भावनाईन भणिंदो आमी पातकान वायटान उरता आनी जायतो परिणामूय आवयच्या जिवितान येता. दुसरे सुवातेर हांव म्हणटालो आजकाल भावनाईन भणिंदो हो जायते फावटी आवयच्या कुसव्यान हो गोर जायते फावटी मेळना. कितलो लोक आज सुस्कारता. भुरगीं नात, भुरगीं जायनात. ही नोवेनां कोत्तात, ती नोवेनां कोत्तात. हे दोतोराशी वेतात, ते दोतोराशी वेतात, वायलागिणी वेतात, हांगासय वेतात, सांतानाशी वेतात, सांजोकीशी वेतात, मागतात भावनाईन भणिंदो. पूण जायते फावटी तांच्या कुसव्यान गोर संभवना आनी पसत तांचेय पसत आज मागूंक जाय. त्रास भावनाईन भणिंदो लांब जायना जावपाक लुमेन सायबीणाची परब आमी करतना तिचो उजवाड घेवन चलुया. जी पातकां आसात, वायट आसात तें पयस करुया. जें कितें देवाक सोबना तें पयस करुया. कित्याक जें कितें देवाक सोबना तें पातकाचें देवचाराय जावन आसा. तशे भाशेन देव आदां लागीं आदां तूं खंय आसा, हे बाबा तुवें कितें केलें. देवा लागीं बोगसणे मागचे सुवातेर जे वायटाचे आपआपलीं कारणां दितात आनी भाशेन भावनाईन उद्रुश्ट हाडटात. पूण त्याच बरोबर पाप साहेब म्हणटा देवाचो मोग भरपूर म्हणटा.
सायबिणमाईच्या जेन्ना ती मानून घेता ह्या सावन दोनयेक चाकून देवाचो म्हणटा मोग भरपूर म्हणटा आमकां उक्तो जाता. त्रास भावनेन भुणिदो हो नियाळ आमी करतना फुडें घालुया. लुमेन सायबिणमाय तिका सांगुया पातकांतले आमकां मेकळी कर म्हणून, आबोशन जाता ती पयस कर म्हणून, जे कुसवे आसात जंय गोर संभवना तांचेय कुसवे सुफळ कर म्हणून. इतलेंच न्ही भावनेन जे पातकाचे सोयीक आसात ते पयस करूंक आनी भाशेन एक कृपेचे उजवाडाचें जिवीत जिवंक तिका फुडें घालून बापा लागीं खेरीत भाशेन आमी मागुया. उबी रावया आनी आमचो भावार्थ जिवो करुया. भावार्थ जिवो करता आसतना आमी आनी पवित्र आत्मे वरवीं हे वेळार म्हणटा आसतना तिमी म्हणटले. एकाच देवाक सोत मानता सुरपुदार बाप तो स्वर्गान प्रितुमेचो दिसत्या ना दिसत्या सर वसूंचो रोसनार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सोत मानता. देवाचो एकलोच पूत तो सर कणा आदी बापातान जल्मला. देवातान देव उजवाडातान उजवाड खरे देवातान उसरलो खरो देव तो देवातान जल्मला. ताका रोचूंक ना बापाचे सैमाचो ताचे वरी सर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पसत आनी आमचे सोडणे पसत स्वर्गार्थान तो देंवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवारमाची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. दिमी म्हणुया. आनी आमचे पसत पोंसपला खाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कोस मारून सोंसलें ताका निकिपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे दुसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांचे आनी मेल्यांची म्हणसुबी करूंक वैवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवटेक शेवट आसतना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता इस्वरान जीव दातार तो बापा आनी पुतांतान जाला. बापा आनी पुता बरोबर ताकाय सारको नमस्कार आनी मोहिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी दोरुता वरवीं स्थापले सभेक सत मानता. पातकाच्या बक्षणे खातीर आनी पवित्र स्नाना सामून मानता आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जवंतपणाक सासणे जिविताक विस्वासून रावता. आमेन. भावनेन भुणिदो एक उजवाडाचें कुरपेचें जिवीत जे येतलें वचल्यार तेच देवान आमकां दिवंक जाय. हेंच मनान धरून आयच्यो गरजो आनी पवित्र सभेच्यो गरजो आनी वरी कुरे सोयी वाड्यांतल्या भाव भयणाच्यो गरजो आज सायमाय फुडें घालून बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पासत मागुया. मारेच्या पावलांनी देव कृपा आपले मणयारी जिवितांतल्यान पुरशेक लाभोवंक तांकां आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा आमच्या दोमावेन आयकून घे. आमच्या सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. दर एक मनीस देव म्हूण ओळखून घेवन एक सारकेपणान समेस्ताच्या बरेपणा पासत वावरूंक देव कृपा तांकां मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां तुवें आयकून घे. आमच्या पिडेस कोरोना व्हायरस आनी हेर पिडा सोंसतल्या भावा भयणी पासत मागुया. मारयेचे विनवणेन सर्व पिडेंतली सुटका मेळूंक देव कृपा तांकां मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां तुवें आयकून घे. मारयेक मानून घेनान ते आमच्या भावा भयणी पासत मागुया. मारयेच्या जिविताचो परजोड
तांकां देवाच्या मोगा चोरशी ओडून हाडूंक देव कृपा तांकां मागुया. विस्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या सवय विभागांतल्या लोकां पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांक भलाय मारयेची भोगती आमी करूंक आनी तिच्या जिविताचो स्वाद आमच्या जिवितांत घेवन पातक काळोख पयस करूंक देव कृपेन आमचें जिवीत जिवंक आमकां देव कृपा सोमेस्तांक मागुया. विस्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. सुरगेच्या बाप्पा तुका दिनवासता आर्गां दिता. लूम सायमाच्या देण्या खातीर येवन खरो उसवाड आमकां जण एकल्याक दिलो आनी खरीत भाशेन सरुणाक तिणें आपल्या कुसव्यान घेतलो. तुजे पोरबे वरवीं सायबीण जण एकल्याक पोरसोडान भरूंक उसवाड दिवंक देण्यांनी भरूंक बेसांनी भरूंक हें देणें आमकां जण एकल्याक तिचे वरवीं फावो कर म्हणून मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. An favor sallo pritumen amca dello muchacha vauran kello betoi tau tu kaudo wakani tuga Papa, diamka, jiwa udo. Wakani tuka Papa, diamka, atmik बावयनानो मोशान तुमचें बलिदान सुपुदार देवोवपाक मानता असलें जावन मागुया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आखे पयस शुभेच्छा दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. भोव पवित्र बाप्पा आंकवार म्हजे निस्कळून गोर संबापसोत तुका दिनवसून हें वाखणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सर गुणांतली आमी दिसान दीस मेकळीं जावन गुन्यांवांतली आमी दिसान दीस मेकळीं जावन आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानतात असलें वाखणेचें बलिदान जावंक पावूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर पुर्विदारा आनी ससनाच्या देवा सर कणे आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भगवंत आंकवार मरीक जेन्ना तिचे आवयन आपल्या कुसव्यान सांबाळली तेन्ना मूळ पातकाच्या सर खोतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवारली आनी कुरपेचे बोरतेन पवित्र केली. सगलो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिलो निस्कळून निरपराधी मेंढरो तुजे कुशेन मनशा सैमान जावचो आसलो. खरो पूत आंकवार मरीचो देखून तुज्या पुताक फावत असली अपूर्ण अजापान तुवें आवय रचली. अशेंच ही तुजी दूव जावंक पावली. व्हरोम आनी खुणा पवित्र सभेची जेजूचेर
खोत मिरी नासलेली रूपवंत पोतिनीची तुज्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्राचो आसरो करून दवरची. निश्कडून आंकवारी परस उत्तम बढती दुसरी कसली सुरूच ना. तुवें येवशिली कधीच भायर सरली ना तुज्या हातांतली. आनी तुजे पोरचेक तुजे बरेपण आनी दया मागतली. अदीक श्रेश्ठ शरातीन मेळची ना दुसरी. देखून तुज्या दुधा भक्ता संगाती संतोशाच्या माळेनी तुजी स्तुती आमी गायता. बापा, प्रस्तुत पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धरून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका रीण वचून तो मोडलो. आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेज घेयात आनी पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससनी कोरोडाचें रगत पातकाचे मोगसणे मिरच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत ते वरवतले म्हज्या उगडासाक करात. Taco God porgotuja. Sumia Jesu tuce moro, ami somorom tau, tuce puno život bon, ami porgotau, tuca eniak, Otreka, tu jaya, ami otreka. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनशांतपणाचो भक्ती बरी उडास करता. हो जिविताचो उदो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आजोची कोरेन रगत शिवतिले आमी समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या वागयोन बापा
फिलीप नरी आमच्या गोळी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवी. पुनोच जीवनपणाचो वरवसो धरून मेल्यांत उदीक करून हे पिढी उदेशी मरून गेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची आख्या संवसाराची पिढीवंत भावा भयणांची तांची निगा घेतल्या सोमेस्त भावा भयणांची आयज वाडदीस लग्नाचो वार्षिक दीस समोर उक्तेल्यांची आनी आमच्या आख्या फिरगोसकारांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माये सांगाती तिचो पोती बाग्योन जोसे बाग्योन धर्मदता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदवेदार बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. भावनेन पिणिदो देव आमचो मोग करता. हेच मोगा खातीर लुमेर सायबनाच्या आदरान आपल्या पुताक आमकां फावो करता. आनी आज हे लुमेन सायबनाची परब आमी करता. हे परबे वरी सदांच जेजूक आमच्या जिवितांत दवरूंक आमचो परसळ उजवाड जेजू घेवन आयला सायबीण माय घेवन आयला. हेच उजवाडान आमी चलूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान सर्गेच्या मोगाळ बापाक सगळें आतां बरोबर उलो मारुया. आमच्या बापाक सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी जशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवच्चो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणीत पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करुणे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनराज क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान उतरेकता. तर आमकां जीवदार काकलुतीन सरपातकांतली सुठोय आनी सोराकांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सगळ्याच क्रिस्तांत विनुशा दवरताक म्हटलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पयसुवेच्या भारताचेर इसगाल कशे प्रमाणे तिका शांती एकवटान सांबाळ जी येताय रासड चलयताय सासनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सनाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान आस्त्या तोंडान कुशालकायेन लुमेन सायमाचे परबे दिसाक तेच क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कातोले. आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कातोले. आमकां शांती दी. सुम्याज क्रिस्ता तुजे कुरेन रगत आमी शेवंक वेता ती आमची सुटकी आनी कासाडना जावं. काकलुतीन आमच्या आत्म्यास कुडीक भलायकेन अपघात. वस्तो जीव जेजू ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडी जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें पूण म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुरेन रगत आमकां सासू जिविताक सांबाळूं. आमेन.
Avonui sumia Kevu Mujitai tukar Uloi Bogore kutor Maka Vavoshenko Sorgi tu Shivasa Turai tu Kasorko Turku Yailai tu Devu Kirkol Patya Pasu Sorgi tu Che Shivasa Turai tu Kasorko Turku Yailai tu Devu Kirkol Patya Pasu Swati Jesu Mogala Sorki Chahakomola Kuison Wotu Autuka Maka Sahatunaka Sorki Tuje Shivasa Turai tu Kasorko Turku Yailai tu Devu Kirkol Patya Pasu Sorgi tu Che Shivasa Turai tu Kasorko Yailai tu Devu Kirkol Patya Pasu Sai bini Tuge amchirani Laikon ke mai Tuja burgaci magni Laikon Tuja burgaci magni Ami magtau mae Amche hatzonu Besau amcherga Tuje haturu Ami magtau mae Amche hatzonu Besau amcherga Tuje haturu Ratuya Papa उच्चऱ्याच्या विस्मिताच्या घडणारा बायगवताक वार मारीन तुझ्या बहुपवित पुताक आपल्या कुसव्यांत घेवचो आसलो देखून
तुवें तिका मुळपात करी खोतांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुवांपणीन बोलली. तेच तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमी घेता देखून ताचेच वरी आमकांय दिसांनी सोदीक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरावळत्या जिविताचे बर्तेक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. Pavanén Bonito, Nosso Senhor de Lum सायबिणीची आज व्हडले कुशालकायेन उर्बेन आमी परब केल्या. हे परबे खातीर तुमची कमिटी बगोर बगोर आमचो विन्सेंट येतालो. आज ही परब बरी भाशेन जावपाक उत्मीक वाटेन वाडूंक उजवाडाची भुरगीं जावंक जाय तो तोकोस हे कमिटीन घेतला. सोंपेनूय भावनेन बुणिदो कितें अरेंजमेंट करपाक पूण तांणी आपलो वेळ आपली एकमत दिवन एक रीत भाशेन ही तयारी केल्या. कमिटीक हांव काळसंतान दिनवासता देवाचो आशिर्वाद मागता. बरी करून तांच्या जिवितांत लूड सायबीण मायन तांचें जिवीत पोरसोळान भरल्यार प्रमाणान रीत भाशेन तिका फुडें घालून देवा लागीं मागता. तेच बरोबर दिनवासता तुमकां सगल्यांक तुमी तरेतरेचो हातबोट घालून हांगा तयारी केल्या आनी आज हे परबेक वांटो घेवंक एक रीत भाशेन तुमी सोयीक दिला. तुमचेरूय देवाचो आशिर्वाद भरपूर पडो म्हणून हांव मागता. देव बरें करूं म्हणटा. आमचे टीव्हीक ताणें येवन आज हें रिकॉर्डींग केलें आनी जायते आमच्या घरांनी आज घालून हें मीस एक रीत भाशेन ती पळयतलीं. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. बरेंच मिडिया बरो वावर करता. देवान तांचे मिडियाचेर तांचे कोण आमचे भाव येता ती मिडिया बरे भाशेन रिकॉर्ड करूंक तांकांय बेसांवनी बोलल्यार प्रमाणान मागता. दोगूय पात कुराक आज येवन हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतलो आनी खरीत भाशेन तुमचे बसत गांवच्या लोकां बसत सवय वाड्यां बसत खरीत भाशेन ताणें मागलें. अदीक देवान तुमचेर बेसांव घालचें म्हणून अदीक तुमचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून तांच्या देण्या खातीर तांच्या मागण्या खातीर तांकां दिनवासतना देवान तांकां बरी भलायकेन बोलल्यार प्रमाणान मागता. तेच बरोबर तुमा समेस्तांक जे हांगा आसात जी घरांनी आसात हे सोय वाड्यांनी आसात जे आमची भाव भयणां हे वाड्यांतलीं परदेसांत आसात तांकांय एक रीत भाशेन हॅपी फीस्ट म्हणून आमी आवडयता. लुमेन सायबीण मायन उजवाडाचेर सायबीण मायन परसवाडाचेर सायबीण मायन तांचेर पुरसोड घालूं तांचेर बेसांव घालूं सदांच तांकां राखूं सांबाळूं आनी सगळे देण्यांनी बोलल्यार प्रमाणान तुमकां सगल्यांक हॅपी फीस्ट हांव म्हणटा. हॅपी फीस्ट ऑफ आवर लेडी ऑफ लूम सायबिणीची ही परबी तुमकां आवडयता. जाणी तरेतरेचो वावर केला तांकां आनीक एकदां काळसंतान देव बरें करूं म्हणटा. सदांच वावरूया. सायबिणो आमच्या जिविताचो उजवाड तिचे दोळ आमच्या मुखार दवरून आमचें जिवीत सारूंक आनी आमचें जिवीत उजवाडाचें करूंक एक रीत भाशेन आमी वावरूया. आनी आतां निमणो आशिर्वाद घेवंक उबे रावुया. जरी तर जाता ते भाशेन हात बीत लायचो आनी मुर्तीक पयसतान सायमायचो उमांग घेवचो. ती आमची मोगाची लुमेन सायबीण जावन आसा पयसतान दवरल्या थिंगा उम्या सायबीण मांक दवरल्या थिंगा मुर्ती दवरल्या पयसतान तिचो हात लावचो न्हय. कित्याक सगळे हात लायत जाल्यार कितेंय जावंक शकता. ते बसत आमी जाता ते भाशेन फकत पयसरान तिचो उमांग घेवन घरा वेतल्या. आतां एक आशिर्वादा फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. आमेन. तकली भागून हो आशिर्वाद आमी सगळ्यांनी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. बैगवत आंकवार मारयेचो लुमेन सायबीण मायचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बेसांवांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारी उदेशी जिविताचेर वचणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारीचे परबे दिसाक लुमेन सायबीणचे परबे दिसाक तुमी सतोस्वरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमच्या आंकवार मायेचे मजतीन सासनाक
आमी सगलीं पावूं Amen. आनी सुपुदार देव लुमेंट साहेबांचे मजतीन बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. लुमेन सायबीण माय उजवाडाची परजळाची आवय जावन आसा. हेच परजळान हेच उजवाडान पातक पयस करून जिवंक तेच क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमच्या गांवची आस्कारीच न्हू सगळ्याक आमकां तूं सांबाळून बेसांव घालपी दोरगोराब्या सुकोश्टांतली सदांच निवार बेसांव घालपी दोरगोराब्या सुकोश्टांतली निवार लुमाचे सायबीणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं गोठाय दिके माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां लूम आमचे सायबीणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं गोठाय दिके माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां